नमस्कार, प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार। हांव संदीप पिळगांवकार। सुरवेक मुखेल खबरो। गोंयभरच्या मुस्लिम भावांनी ईद व्हडा उमेदीन मनयलो। एकचार आनी भावपणाची भावना दवरून पारंपारीक भेसात लोकांनी एकमेकांक ईदाची भेटयली परबी। कुडचडे हांगा सेक्स रॅकेट आनी ड्रग्स संबंधीत गुन्यांवांनी गुंतला असो उल्लेख एका दिसाळ्यान आयिल्ल्यान वाठारांत बोवाळ। हे फाटभुंयेर नागरिकांनी पुलीस निरीक्षकाक मेळोवन ह्या प्रकरणाची बेगोबेग चवकशी करची अशी केल्या मागणी। एप्रिलांत येवपी शिरगांव जात्रेच्या निमतान म्हत्वाची जाली बसका। हे बसकेत पयल्या टप्प्याच्यो तपासणी केल्या उपरांत गरजेच्यो सगळ्यो निर्देश जारी केल्यात। सगळ्या खात्यांक 10 एप्रिल मेरेन काम पुराय करपाची खर दिल्या सुचोवणी। आनी आतां खबरो विस्तारान। आयज गोंयभर मुस्लिम भावांनी ईद व्हडा उमेदीन मनयलो। हजारांनी भक्त मशिदींनी जमोन ह्या शुभ प्रसंगाचेर खाशेली प्रार्थना केली। पणजे सावन मडगांव आनी वास्को, म्हापसा, फोंड्या, दिवचले मेरेन एकचार आनी भावपणाची भावना दवरून पारंपारीक भेसात लोकांनी एकमेकाक ईदाची परबी भेटयली। राज्यभरांतल्या मशिदींनी सकाळीं पयलींच भक्त जमोवन नमाज अर्पण केलो आनी शांती, समृद्धी आनी समरसताये खातीर प्रार्थना केली। उपरांत कुटुंब आनी इश्ट एकठांय येवन पारंपारीक खाण जेवण आनी गोड पदार्थांनी उत्सव मनयलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले अपनी तरफ से और ईदगाह मस्जिद मापसा गोवा इंतज़ामिया महाजन कमेटी की तरफ से तमाम उम्मत मुस्लिमा और अहले वतन को ईद उल फितर की मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये ईद हमारे लिए अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से जो हम रमज़ानुल मुबारक में अल्लाह तबारक व तआला की इबादत और रियाज़त करते हैं और उसकी इताअत और फर्माबरदारी करते हैं, उसका इनाम पाने का दिन है। और रमज़ान में हम जो रोज़े रख कर इबादत का मुजाहरा करते हैं, ये रोज़े रखना हमें सिखाता है कि हम अपने पड़ोसियों, ज़रूरतमंदों, गरीबों और मिस्कीनों का ख़याल रखें कि वो किस तरीक़े से मशक्क़त भरी ज़िंदगी बसर कर रहे होते हैं। फिर हम इस चीज़ पर अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें रमज़ान जैसी फ़जीलत वाली ये घड़ियाँ, साआतें हमें अता फ़रमाई और हमें इनाम व इकराम हासिल करने का उसने मौका अता फ़रमाया। हम अपने मुल्क हिंदुस्तान और अपने सूबे गोवा और अपने इस शहर मापसा के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला अमन व सलामती अता फ़रमाए और पूरी दुनिया में जो भी मज़लूमियत का शिकार हैं, अल्लाह तबारक व तआला उन्हें जुल्म व इस्तिबदाद से नजात अता फ़रमाए। आखिर में मैं एक बार फिर अपनी तरफ से और ईदगाह मस्जिद इंतज़ामिया कमेटी महाजन की तरफ से तमाम उम्मत मुस्लिमा और तमाम अहले वतन को ईद उल फितर की मुबारकबाद पेश करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमामी अफराद को तहे दिल से ईद उल फितर की मुबारकबाद पेश करता हूँ। दुआ गो हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आज के इस मुक़द्दस दिन को हमारे लिए ज़रिए नजात बनाए। हमने रमज़ानुल मुबारक में रोज़े रखा, अल्लाह की इबादत की। रमज़ान ख़त्म होते ही अल्लाह तबारक व तआला ने हमें ईद सईद जैसा मुक़द्दस दिन अता फ़रमाया। आज का ये दिन खुशी ज़ाहिर करने का दिन है। आज का ये दिन गरीबों की मदद करने का दिन है। आज का ये ईद सईद का दिन खुशी मनाने का दिन है। इस दिन खुसूसी तौर पर हमने हमारे मुल्क में अमन व अमान के लिए अल्लाह की बारगाह में दुआ किया और सारी दुनिया के लिए हमने दुआ किया कि अल्लाह ताला सारी दुनिया में अमन व अमान अता फ़रमाए। बिलखुसूस शहर गोवा में अल्लाह करीम अमन व अमान अता फ़रमाए। मेरी जानिब से साफ़ा मस्जिद कमेटी के जानिब से तमामी अफराद को, मीडिया के तमामी हजरात को तहे दिल से ईद उल फितर की मुबारकबाद पेश करता हूँ और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हम सब का यहाँ जमा होना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज बहुत खुशी का दिन है, ईद उल फितर का दिन है। मैं सारे तमाम देश को, गोवा वासी सभी को तहे दिल से मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह ताला ये हमारे जो रमज़ान एक महीना पूरा जो हुआ है उसको कबूल फरमाए और अमन चैन बना रहे पूरे देश में। बस ये आज एकदम खुशी का दिन है क्योंकि एक महीने तक हम लोग रोज़ा रहते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, तरावी पढ़ते हैं, कुरान शरीफ मुकम्मल करते हैं। यानी कि हमारे
मज़हब में ये सबसे महत्वपूर्ण दिन है, तो सब खुशियाँ मनाते हैं। एक महीने की जो हमारी इबादतें रहती हैं, अल्लाह के लिए जिक्र रहता है। व्हाट वी आर डूइंग इज़ वी आर ट्राइंग टू मेक अल्लाह हैप्पी विद following his Quran Sharif, the way Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam has given the message to the entire world. Rahmatul Alamin is been called. Rahmatul Alamin, he is not only for the Muslim, he is the messenger for the entire globe. He is the messenger for the entire world. And only Islam teaches is a piece of a message of peace. And that is exactly what is required in today's world. And we all gather for namaz, we all gather for rozas, we all do our zikr, we all do tilawat of Quran, we read Quran, and we try to follow the Prophet Muhammad footstep. And that is exactly the way we are going to get to our divine path. And we are going to convince Allah, we are going to make Allah happy. So Allah says in Quran that you have to love your brother. You cannot make your brother angry, and you cannot convince Allah. Allah says you have to be good to the human beings. And that is exactly what Islam teaches, the humanity and the charity that we have to give to the poor. The reason why we are keeping the fast is Allah wants to make us realize that we have got everything to eat, morning breakfast, lunch and dinner. But what is going on the stomach of a poor? When poor is hungry, when poor doesn't have clothes. So that's the reason we have to be hungry, and we have to know the experience, once you become hungry, how you feel. Once you become thirsty, how you feel. When you don't have clothes, you don't have money, how you feel. So that's the reason Islam promotes charity. Islam promotes the goodwill, and that is exactly the message I want to give to the entire human being. Love to your neighbor. If you cannot love to your brother, you cannot love, and you cannot convince your Allah. You cannot convince your Almighty Allah. That is exactly the message I want to give it to the world through this meeting. गोवा एक मिनी वर्ल्ड बोला जाता है गोवा को। यहाँ पे हर धर्म, हर जात के लोग रहते हैं, हर स्टेट के लोग रहते हैं। यहाँ के सारे लोगों को हमारी तरफ से ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद, ईद उल फित्र की बहुत बहुत मुबारकबाद। और रमज़ान जो ये महीना आया, कैसे चला जाएगा मालूम नहीं पड़ा, बहुत अच्छा गुजरा। इस रमज़ान के बरकत से, रोज़ों के बरकत से मैं यही दुआ करूँगा कि अल्लाह ताला जिन लोगों ने भी जो मांगा है अपनी दुआओं में, अल्लाह ताला उनकी दुआओं को कबूल करे और इस देश में अमन और शांति के साथ सभी लोगों को रखे। आज हमने ईद मनाया। ये ईद जो है सुकून और शांति की पैगाम देता है। हर जो है हम जो है सबसे मिलें और जो सबसे मोहब्बत करें, आपसी ताल्लुकात बढ़ाएं और जो दोस्ती को जो है आपस में मिले और अपने दिलों को एक बनाएं और जो है अपने दिलों को, अपने नफ्स को जो है हर एक तरह से जो हम एक होकर काम करें, मिलजुल कर काम करें। गोंय राज्य हज समितीचे अध्यक्ष उर्फान मुल्ला हांणी ईद उल फितर निमतान गोंयच्या लोकांक उमेदीन शुभेच्छा दिली। गोवा स्टेट हज कमिटीचे तर्फेन हांव गोंयची जी आसा सभेंद्र जनतेक जी आसा ईदाची जी आसा उमेदीन परबी दिता आनी मागता देवा कडेन की जे डॉक्टर प्रमोद सावंत जे गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री आसा हेंचेर आनी हेंचे जे फूल फॅमिलीचेर जे आसा देवान जे आसा ब्लेसिंग घालचें आनी तेंची हेल्थ जे आसा बरी जावन जे आसा इमिजिएटली जे आसा ते घरा येवन जे आसा काम काज जो तेमी जे आसा गती दवरल्या ते तशेंच मुखार व्हरची आनी आमची गोंयान हिंदू मुस्लीम कॅथलीक भाव हो जो भाईचारो आसा जी आमची कम्युनल हार्मनी जी इतली वर्सां आमी मेंटेन केला हें अशेंच जे आसा गोंयान जे आसा देवान मेंटेन करचें आनी आमी सगळे जे आसा मोगान जे आसा गोंयाक मुखार व्हरपा खातीर जे आसा गोंयकारपण राखपा खातीर आमची युनिटी जी आसा आमी अशीच कायम दवरची इतलें सांगून जे आसा देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक जे आसा आनीक फावटी ईदाची जी आसा उमेद करपी देव बरें करूं। कुडचडे हांगा एका नगरसेवकाचो पूत सेक्स रॅकेट आनी ड्रग्स संबंदीत गुन्यांवांनी गुंतला असो उल्लेख एका दिसाळ्यान आयिल्ल्यान वाठारांत बोवाळ जाला। हे फाटभुंयेर रागान भरिल्ल्या नागरिकांनी पुलीस निरीक्षकाक मेळोन ह्या प्रकरणाचो बेगोबेग चौकशी करचेची मागणी केल्या। पूण विक्टीम आसा तांचेर प्रेशर येता नॉट टू गो टू पुलीस स्टेशन, सो दॅट शूड नॉट हॅपन न्ही, दिस इज व्हेरी बॅड फॉर सोसायटी। हे आरोप खरे आसल्यार संबंधिताचेर खर कायदेशीर कारवाय करची नाजाल्यार पातळपी लोकां आडूय कारवाय करची अशें नागरिकांनी स्पश्ट केले। शारांत कायदो आनी सुवेवस्था तिगोवन दवरपा खातीर ह्या प्रकरणाचेर गंभीरतायेन नदर मारप गरजेचें अशें दत्तराज रावतान सांगलें। तशेंच ह्या प्रकरणाक संबंदीत बळी वा बाधित व्यक्तीक मदत करपाची आनी पुलिसांक सहकार्य करपाची तयारी नागरिकांनी दाखयली। 2 दीस जाले मरे पेपरार एक कितें तरी न्यूज लागता आनी त्या न्यूजा लागून आमकां खंयच्यान फोन येता की कुडचड्यार कितें तरी एक सेक्स स्कॅन्डल जाला आनी कितें तरी म्हळ्यार कोण तरी कावन्सिलर आसा लोकप्रतिनिधीचो कोण तरी भुरगो इनवॉल्व आसा हें तें। सो आमी PIक मेळपा आयिल्ले
की बाबा हें प्रकरण कितें काय म्हणून. जर प्रकरण खरें आसा जाल्यार इन डेप्थ वचून ताजेर इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावचें, आनी जर समज हें सारकें ना जाल्यार ही जी रुमर कोणें स्प्रेड, समज ही रुमर जाली जाल्यार स्प्रेड केला ताजेर कितें तें एक्शन घेवची म्हणून पियाक सांगपा लागून आमी आयिल्ले. सो आता पहिला की कसले बाकीचे म्हणजे पाडेक आम्हाला कुडचड्याचेच नाव येता आणि बदनाम जाता इल्लें करून. सो तुमकां कितें सांगपाक सोदता तुमी हे सगळे? सध्या परिस्थिती जर पळयली न्ही म्हळ्यार अशें दिसता की केन्ना एक दीस सुखान न्हिदपा मेळना. आज हें ना जाल्यार फाल्यां तें येता. हें खंयचें नाशिल्लें वयर आयलां. आनी जालें कितें, हो दीस आतां फर्स्ट टायम आयलोच न्ही. हें आमी पयलीं एक फावटी केन्ना तरी भोगलां आनी आमचे तकलेन आसा तें. सो तो फोबिया आमच्या मनान अजुनूय आसा बाबा असलें कितें जावची न्ही म्हणून. सो ताका लागून हें वाडपा नाका म्हणून आमी हांगा PIक अपील करपा आयिल्ले. सो फाल्यां हें खंय जर आसा, हातूंत भितर जर कितें ट्रूथ आसा तें हांगाच काबार जावन हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें. आनी आमच्या कानार अशें पडटा की आतां लोकांक कोण विक्टीम आसा तांच्या फॅमिली बी धमक्यो वता म्हणून. सो आमी PIक सांगपा आयिल्ले की बाबा जर धमकी वता जाल्यार पुलिसांनी ते कोण विक्टीम आसा तांकां प्रोटेक्शन दिवचें. आनी हांव जर कोण विक्टीम जर ही न्यूज खरी आसा ते विक्टिमा आनी तांच्या फॅमिली हांव सांगपा सोदतां की तुमी पुलीस स्टेशनार येवपा भिनाका, आमी तुमचे बरोबर आसा. भिनासतना या. तुमकां जर कोणी धमकी दिता जाल्यार तुमी आमकां फोन करून आपया आनी ते धमकी दिता ताकाय सांगा की तुमी आमची फॅमिली, हे कुडचडेकार जे सगळे आसा ते आमी कुडचडे म्हळ्यार एक फॅमिली. एकल्याक धमकी दिवप म्हळ्यार ती धमकी सगळ्यांक गेली अशी जाता. सो खंयची एक कोण विक्टीम आसा तांच्यांनी भिवपाची गरज ना. आमकां येवन मेळना जाल्यार तुमकां फूल सेक्युरिटी दिवपाचें. फूल कितेंय जावं तें, कसली सेक्युरिटी जावं, कसली सेक्युरिटी कितेंय म्हळ्यार कसली सेक्युरिटी दिवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची आसतली. आनी तुमची फॅमिली ना, तुमचे कोणूय फ्रेंड आसूं, कोण कांयच करपाक कोणाक मेळचें ना, ही आमची तुमकां हें कितें गॅरंटी. सो आता PIन कितें सांगला? PIन सांगला, बरो रिस्पॉन्स दिलो PIन. सो PIन सांगला आपूण इन्व्हेस्टिगेट करता म्हणून हाजेर. आनी ऑलरेडी हे स्टार्टेड इन्व्हेस्टिगेशन, म्हळ्यार ताणें आपल्या तरेन इन्व्हेस्टिगेशन ऑलरेडी स्टार्ट केलें. जेन्ना ताणें वाचलें कालच्यान ताणें इन्व्हेस्टिगेशन स्टार्ट केलें. सो लेट्स सी, वी हॅव टू कम टू एन लॉजिकल कन्क्लुजन बाबा हें कितें आसा काय म्हणून. कित्याक असली वस्तू न्ही सगळी आख्खी आमच्या मतदारसंघाची नांवाची घाण जातली. आनी म्हाका कालच्यान पणजेच्यान फोन येता, पेडणेच्यान पसून फोन केलो बाबा कुडचड्यार कितें चल्लां काय म्हणून. सो अशें जावपाक जायना. आनी कुडचड्याचें नांव ऑलरेडी मातशें सकयल वता, तें आनी सकयल वचपाक दिवपाक आमी तरी जायना. नागरिकांनी सगळ्यांनी मातशें एक्टीव जावन कितेंय हें टॉपीक आसा हाजेर आवाज काडून इट शूड कम टू एन लॉजिकल कन्क्लुजन. दॅट इज वॉट वी फील. एप्रिलात येवपी शिरगांव जात्रेच्या निमतान शेनवारा श्रीलयराई देवस्थान हॉलात म्हत्वाची बसका जाली. हे बसकेत उत्तर गोंय जिल्लो अधिकारी, मयेचे आमदार पेमेंद्र शेट आनी पुलीस अधिकारी, येरादारी खातें, वीज आनी भौशीक बांदकाम खात्याचे अधिकारी हजर आशिल्ले. हे बसके उपरांत जिल्लो अधिकारी आनी आमदार पेमेंद्र शेट हांणी अधिकाऱ्यांच्या सयत पुराय जात्रा वाठाराची पळोवणी केली. हे तपासणेंत देवळाचो आवार, होमकुंड, तळ्याचे वाठार आस्पावले. गरजेच्यो सुदारणा करपा खातीर अधिकाऱ्यांक सुचोवण्यो दिल्यात. पयल्या टप्प्याचो नियाळ घेवन तपासणी केल्या उपरांत गरजेच्यो सगळ्यो निर्देश जारी केल्यात अशें आमदार पेमेंद्र शेट हांणी मिडियाक सांगलें. तशेंच जात्रा वेळार भक्त आनी धोंडांक कसलीच असुविधा जावची न्हय ह्या खातीर सगळ्या खात्यांक 10 एप्रिल मेरेन काम पुराय करपाची खर सुचोवणी दिल्या. दिल्ले मुजती भितर सगळें काम पुराय जातलें असो विश्वासूय तांणी उक्तायलो. जात्रेच्या पूर्व तयारीची तपासणी करपाक आमी शिरगांवान येयल्ले आनी आजची जी तपासणी सेकंड तपासणी. पयलीं माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांवें चेक केल्ले. आज कलेक्टर अंकित यादव, SP आनी सगळ्यो डिपार्टमेंट, अलायन डिपार्टमेंट जितले आसा तेंची बैठक जाली. स्ट्रॅटेजीर इन्स्पेक्शन केल्लें. आज जी तयारी चालू आसा तेजे रिव्यू घेता आसतना ज्यो ज्यो गोश्टी नवीन येयल्ल्यो आसा ते बी आमी घेतल्या. देवस्थान समितीन काही सजेशनां दिल्लीं आसा. त्या अंतर्गत इन्स्ट्रक्शनां सारकी वेवस्थीत तेंचे पर्यंत पावल्लीं आसा आनी हेका एक डेडलायन दिल्ली आसा की 10 एप्रिल पर्यंत हें काम सगळीं सोंपोवपाक जाय. त्या सद्या सगळ्यांक कामाक लायिल्लो आसा आनी आमची देखरेख आसा की हें काम सगळें पूर्णत्वाक येवन 10 एप्रिल पर्यंत सगळी तयारी कंप्लीट जाता. मजगती जात्रा वाठारांत पयलींच 41 CCTV कॅमेरा बसयल्यात अशें देवस्थान समितीचे अध्यक्ष दिनानाथ गांवकार हांणी सांगले. समिती जिल्लो अधिकाऱ्यांच्या सुचोवण्या प्रमाण खरपणान पाळो दितली आनी उरिल्लीं कामां सगळे 10 एप्रिल पर्यंत पुराय जावपाची खात्री करतले अशें तांणी आश्वासन दिलें.
साहेबान मिटींग आपयली दुसऱ्याची तयारी रिव्यू करपाक कितें तयारी जाल्या पळय न्हू तेची एक स्टडी करपा खातीर सर्वेक्षण करपाक त्या अनुसार कलेक्टर साहेबान पयलीं म्हणटा हॉलान मिटींग घेवन त्याच्या नंतर ते सायट सर्वे करपाक आयले कितें तयारी जाल्या पळय ती त्या प्रमाणे तेणी सर्वे केल्ली आसा जे कितें कमी आसा हांगासर जावपाक घडपाक जाय ते तेंच्यांनी डायरेक्शन दिल्लें आसा त्या प्रमाणे करतले. हांगासर जो CCTV कॅमेरे ऑलमोस्ट जाल्ले आसा PTZ जे आसा ते 3 घालपाचे आसा बाकी रोड रिडक्शन बी तेंचें काम चालू आसा ते PWD करता आनी आमी काही गोश्टी ज्यो कितें ऑब्स्ट्रक्शन आसा पळय रोडार बिडार इलिगल स्ट्रक्चर आहा ते काडपाक तांकां सांगला त्या मुळे कलेक्टर साहेबान स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन दिला विथीन दॅट पिरियड शूड बी कंप्लिटेड ते काम जावंक जाय म्हणून त्या प्रमाणे सगळें सर्वेक्षण जाल्लें आसा हांगासर तळी पयल्ली आसा तळयेकूय काही डायरेक्शन दिल्लें आसा कितें रेलिंग जाय आनी कितें आमी ते कमिटी प्रायोरिटी तत्वाचेर करतले जें काम करपाक जाय न्हू तें आमी करतले 10 तारीख पर्यंत जास्त बॅरिकेडिंग बी सगळें आमचें कंप्लीट जातलें 32 कॅमेरे इन्स्टॉल केल्ले आसा आनी PTZ 6 केल्ले आसा आनी 3 करपाचे आसा ते आमी करतले. शेनवारा ईदाची भौशीक सुटी आशिल्ल्यान म्हापशाच्या जिल्लो हॉस्पिटलांत वरिश्ठ दोतोर नाशिल्ल्यान कॅज्युअलिटी दुयेंतींची जतनाय घेवपाची जापसालदारकी कनिश्ठ सल्लागारांचेर पडली. सकाळी सावन व्हड प्रमाणांत दुयेंतींक वाट पळोवची पडली. ह्या परिस्थितीचेर हुस्को उक्तायला. बार्देसचे जिल्लो हॉस्पिटलांत दोतोरांची कमी आशिल्ल्यान बोवाळ. कारण गांवचे चडशे दुयेंती ह्या हॉस्पिटलांत येतात आनी हांगा जाय ती सुविधा उपलब्ध नाशिल्ल्यान बांबोळी वतात. सरकार म्हणटा सगळ्यो सुविधा आसात जाल्यार गरजे वेळार मेळनात कित्याक असो प्रश्न केलो. आज ईदाची भौशीक सुटी आशिल्ल्यान दोतोरांची सुट्टी, पेशंटांची मात हालत. जे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा म्हाका दिसता नॉर्थांतले फूल पेशंट आनी स्पेशली बार्देसले चड येतात. हांगा जी फेसिलिटी मेळपाक जाय जो सरकार म्हणटा की फेसिलिटी मेळपाक जाय लोकांचे ट्रिटमेंट जावपाक जाय खुबशी अशी फेसिलिटी म्हाका दिसता बेजीक फेसिलिटी नासत. आयज आमी पळयता की जसो क्लायमेट मातसो चेंजीस जाला लोकांचे प्रेशर वाडला पेशंट डावन जाला वॉमिटींग आसा भुरगे जाणटे सगळ्यांचे हें जाला. पण आयज जे डॉक्टरांनी समजूंक जाय की म्हाका दिसता क्लायमेट जेन्ना चेंजीस जाता जशें आमी पावस जाल्या उपरांत थंडी हे बी वाडटा जोर येता तेन्ना हांगा फेसिलिटी दिवपाक जाय ती दिना. आयज सुटी आसा सुटी आसून तेंच्यांनी चिंतूंक जाय की क्लायमेट आनी इमर्जन्सी तरी डॉक्टर अवेलेबल जाय. आतां आमकां आयकूंक येयला की कन्सल्टंट डॉक्टर येयल्या हांगा. कन्सल्टंट म्हणजे ऑन द कॉल डॉक्टर येयल्या. आतां ऑन द कॉल येयल्या हांगा केसीस एकूच ना. हांगा केसीस आहा एक्सिडेंटल केसीस आहा एकट्याची डॅथूय जाल्लेली आसा प्रेशरान मागीर थोड्यांचे वॉमिटींग आसा. सो डिफरंट डॉक्टर्स हांगा अवेलेबल आसूंक जाय नाल्यार तुमी ऑन कॉल हाडपाक जाय. आतां तुमी जे ऑन कॉल डॉक्टर आहा पळय म्हाका चडशे ज्युनियर डॉक्टर घेवन येयल्या. जेन्ना आमी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणटा आनी हेल्थ सेक्टर म्हणटा हेल्थान अशें चलता पण डिस्ट्रिक्ट जेन्ना नॉर्थ गोवाचें म्हणटा तेन्ना फूल फेसिलिटी जाय. आतां पळोवंक गेल्यार एकट्याक स्कॅनिंग करपाक जालें स्कॅनिंग मशीन अजून चलना कळ्ळें. 5 वर्सां पयलीं तें स्कॅनिंग मशीन काडलें तें मोडलां. आतां ताका वॉरंटी आहली कोणा कडल्यान तुमी स्पॉन्सरशीप हाडलें तें खबर ना. आतां आयकूंक येयला की आनी फुडल्या म्हयन्यान आमी हें स्कॅनिंग मशीन CSRच्या माध्यमांतून येवपाचें आहा म्हणून. त्याच्या उपरांत कितले मोडटले केन्ना मोडटात तें खबर ना. हे मशिनी मोडटात कित्याक की पेशंट आमचे आसात पळय तांकां खंय तरी ते एक तरी ते GMCन धाडटात. GMCन 8, 10, 15 दीस लागतात. मागीर ते कितें करता म्हाज्या कोणाक तरी वर ते म्हणटा कितें बाबा इमर्जन्सी आहा मागीर प्रायवेटान वयता. प्रायवेटान लोकांक 12-15 हजार रुपया खर्च करचो पडटा. म्हणजे हे बॉल्सां भरपाची कोणाची प्रायवेटाची भरपाची तयारी जाल्या. आनी तुमी फेसिलिटी बेजीक तुमच्या कडेन ना जाल्यार कित्याक जाय हॉस्पिटल बंद करा तें हॉस्पिटल. फाटल्या दिसान आमी थंयसर सुप्रिटेंडंटाक मेळ्ळे तेणी सांगलेलें की अशे अशे इशू आहा म्हणून करता म्हणून. मॉर्ग तुमचे सारकें जाला ना तुमचे टॉयलेट फेसिलिटी सारके ना. बेजीक आतां म्हाका दिसता एक पेशंट आहा पळय तो 1.5 वरां रावला थंयसर. आमी आतां नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पेडे म्हापसा हांगा आयिल्ले आसा. म्हजे बाब भिके आसा बाब सिकंदर आसा. आमकां कॉल आयलो सकाळी की हांगा खूब गर्दी जाल्या म्हणून ती गर्दी कित्या खातीर हें पळोवपाक आमी हांगा आयिल्ले. हांगा पळयत जाल्यार आतां हे बोर्ड पळय हांगा बरयला आपतकालीन विभाग म्हणजे आनी वयर बरयला कितें 24/7 इमर्जन्सी सर्वीस म्हणून. आतां जर 24/7 इमर्जन्सी सर्वीस हे कित्याक बरयला कारण एसेन्शियल सर्विसान हें पडटा. मेडिकल फेसिलिटी स्पेशली हॉस्पिटल मागीर फायर ह्यो ज्यो अशा तरेच्यो आसा त्यो एसेन्शियल सर्विसान पडटा. आनी एसेन्शियल सर्वीस म्हणजे गरज आशिल्ली सर्वीस. हांगा जे लोक आयल्या आज 1.5 वरां ते उबे आसा
आनी इमर्जन्सी म्हणजे कितें, कोणी इमर्जन्सीन केन्ना येता जेन्ना ताका क्वीक मेडिकल हें जाय पडटा पळय फॅसिलिटी किंवा कितें म्हणटा ताजें क्वीक मेडिकल एटेन्शन जाय पडटा पळय तेन्ना ते हांगा येता. जर तांकां 1.5-2 वरां उबें रावचें पडलें जाल्यार कोणाचो जीवूय वचूंक शकता, कारण जाका इमर्जन्सी सर्विसीस जाय आनी तांकां जर ताबडतोब मेळना काय समज एड मेळना जाल्यार ताजें बरें वायट जावंक शकता. हांगा आमी पयले रेबिसाचें बी खूब जाण इंजेक्शन घेवंक आयल्या. तर रेबिसाचें इंजेक्शन जो घेवंक आयला 2-2 वरां तुमी दवरतले, मागीर ती जी भितर कितें संक्राणू किंवा व्हायरस म्हणटा पळय तो भितर आंगान ताज्या वचूंक शकता न्ही 1.5 वरान 2 वरान. आनी ताज्या खातीर हांगा एक सिनियर डॉक्टर आसप गरजेचो आसता. जर आज सुटी आसा, आज ईद आसा, सो ईदा निमित्त मे बी कोणें सुटी घेतली आसतली पूण ताका सबस्टिट्यूट जाय ना जाल्यार ते इमर्जन्सी सर्विसाचो कितें उपयोग काय हांव म्हणटा. आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जें आसा तें अख्ख्या डिस्ट्रिक्टाक लागता. म्हणजे आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हाज्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीक हें लागता. त्या भायर अंडर रायट टू हेल्थ हाज्या अंडर जे महाराष्ट्राचो काही भाग येता, सावंतवाडी म्हणजे सिंधुदुर्ग जिल्हा, पूर्ण जिल्हा, थंय बरें हॉस्पिटल नाशिल्ल्या कारणान थंयचे जे पेशंट आसा ते हांगा येता. आनी म्हाका खुबदां तांणी सांगलां थंय, आनी हांगचेय लोक सांगतात की हांगा येतकच तर स्कॅनिंगाक आनी कित्या खातीर ते तांकां जीएमसीन वच म्हणटा. केन्ना केन्ना असो विशय आसता की जर ताका ताबडतोब एटेंड करूं ना जाल्यार त्या मनशाची मृत्यू जावंक शकता. पूण तशा कंडिशनांनी भीत लोकांनी जीएमसीन व्हेल्ले आसा. आनी हांव इतलेंच ही अतिशक्ती न्ही, म्हाका खबर आसा की वाटेन थोडे जाण गेले हाज्या खातीर, कित्याक ते येता एक टायम तांकां सारको इम्पॉर्टंट आसता आनी आतां तें पुलाचें काम चल्लां. सो खूब जाण वता आसतना थंय दोगावल्ले आसा, असो विशय आसा. हे जे हॉस्पिटल आसा म्हापशेचें, ते म्हापशेच्या आमदारा भशेनूच न्हिदला, कित्याक हांवें पळयलां हांगा एडमिनिस्ट्रेशन 0. फोंड्याचे वेंचणुकेंत भाजपात तिकेटाचेर वाद निर्माण जाल्ल्यान भाजपाचे सक्रीय आनी सिनियर कार्यकर्ते दळवी हांच्यांनी रितेशाक तिकेट दिल्ल्यान बोवाळ घातलो. हाचेर पत्रकारांनी भाजपाचे अध्यक्ष दामू नायकांक प्रश्न विचारले तेन्ना दामूचे उत्तर आयकात. खंय तरी आज विश्वनाथ दळवीन स्टेटमेंट केला की तेचेर अन्याय जाला म्हणून, कितें सांगता? राजकीय हातूंत भितर अनेक गजाली अश्यो आसतल्यो. थंय जर आमी जर म्हणत जाल्यार आनी अनेक कार्यकर्ते बीन तर फाल्यां हेंच वाक्य म्हणूंक शकतात. पण सगळ्यांत बरो दळवी आमचो मित्र, त्याच बरोबर तो पक्षा खातीर कामूय करता. साहजिकच आसा ताकाय दिसतालें की ह्या सगळ्या हातूंत भितर प्राप्त परिस्थितीन आपल्याय बीन नांवाचो विचार जावचो. ताचें नांव आशिल्लें तातूंत भितर, पण एकंदर राजकीय हें सगळें जो सर्वे म्हणा किंवा आनी कितें म्हणा, ज्येश्ठांचे मार्ग हें म्हणा, तांचे कडल्यान विचार विनिमय करून वेगवेगळ्या स्तराचेर आसा पळय तिकेट रितेश नायकाक दिल्ली आसा. आनी पक्षाचें जेन्ना एकदां हें जाता तेन्ना आमी तो शेवटचो तो आमी सगळे मानून घेतात, कारण आमचें एक तत्वूच आसा, पयलीं राष्ट्र, मागीर पार्टी आनी मागीर स्वता आपूण स्वयं. आनी त्या हातूंतल्यान तो आयिल्लो आसा. दळवे कडेन उलोवप बीन जालें आतां? हय, हांव काल ताचे कडेन गेल्लो, तसो हांव वता वरचे वर म्हणजे कितें आसलें बी जाल्यार. आनी पार्टेक घटसाण आनी हें दिवपाक जे खूब आमचे ते फोंड्यान खूब लोक ज्येश्ठ लोक आसात, तशेंच तांचेंय मार्गदर्शन ताका येयलें आसा. तेचे कार्यकर्ते बेजारले, खंय तरी बंडखोरी बीन जावची न्हय काळजी. कशें आसता, कार्यकर्त्याचो मोग तो. कार्यकर्ते म्हणजे आपल्या मनशाक तांकां मेळचें, आपल्याक तांकां दिवचें अशें म्हणून तांकां कितें आसता. म्हणून म्हणटा की अश्यो गजाली आसात त्यो त्या हातूंत भितर जातात. कळंगुटे पंचायतीन थळाव्या रहिवाशांच्या गंभीर कागाळी उपरांत चालू आशिल्ल्या बांदकाम प्रकल्पाची तपासणी केल्ल्यान कळंगुटच्या नायकवाड्यार तणाव. जायत्या प्रकल्पांनी रस्तो रुंदायेच्या नेमाचें उल्लंघन केल्ल्यान असुविधा निर्माण जाल्ल्यान थळाव्यांक सुरक्षेचो हुस्को निर्माण जाल्या म्हणून ही तपासणी केल्या. सद्याचे नेम आसून लेगीत बांदकामांनी थारायिल्ल्या रस्त्याचेर अतिक्रमण केल्ल्यान गर्दी आनी प्रवेश मर्यादीत आसा असो दावो थंयच्या थळाव्यांनी केला. थळावे शेतकार म्हणटात की ही घाण उदक शेतांनी सोडली जाल्यार शेतां कशी उरतली असो प्रश्नय केलो. पंचायतीक लेटर केल्लें केन्ना TCPन मार्चान 25 मार्च 25 पंचायती TCPन पंचायतीक लेटर केल्लें की कितें आहा पळय तें इन्स्पेक्शन करचें आनी कितें आहा तें आमकां रिपोर्ट दिवचो म्हणून, म्हणजे तांकां रिपोर्ट दिवचो आनी कोण कंप्लेनंट आहा पळय ताकाय कितें तें दिवचो म्हणून रिपोर्ट. सो आतां 1 वर जालें हांव एवरी टायम वचोन इजारता वचोन सेक्रेटरी आपूण बिजी, आपणाक हें काम आहा, आपणाक तें काम आहा, तें करून आतां लास्टाक तेच मागीर परत हें केलें तेन्ना आतां तेणेन इन्स्पेक्शन काडलेलें. सो तें
पोरू मार्चान पळय हेचे TCPचे पळय लेटर आसले तांकां इन्स्पेक्शन कर म्हणून ते आयज इन्स्पेक्शन केलां. ओके. कितले जाण येयल्ले इन्स्पेक्शन करपाक? इन्स्पेक्शन करपाक सेक्रेटरी येयल्लो आनी पंचायतीचो स्टाफ येयल्लो. सगळीं जाण. सर्वेयर ना? सर्वेयर बीन कोण ना. तो म्हणटा आमी टेक्निकल स्टाफ ना म्हणटा आमचेशी. ओके. आणि हांगासर म्हटल्यार 3 हे आसले. 3 कन्स्ट्रक्शन आहा चालू आहा. आसा. ओके. तांकां असो स्टे ऑर्डर बी असो कांय ना पंचायती कडल्यान? ऑर्डर बीन कांय ना. हरशी एक्चुअली ती हेच्या कोण तो RP प्लॅन आहा पळय स्क्रॅप जाला पळय प्लॅन रिजनल प्लॅन अकॉर्डिंग टू दॅट ते बांदप चालू आहा हरशी तेंच्यांनी तेन्ना ते सगळे कन्वर्जना बीन करून घेतल्या. ते वर्षी आतां हें जावंक जालें तेन्ना हांवें सरपंचाशीन एकदां उलयल्लो. सरपंचान सांगलेलें ते कामां बंद जातलीं म्हणून. आतां खूब तेंप जालो आं पूण ते आजून कामां कांय बंद जावना. तूं फुड्यान आय तुवें पळयलां काम चालूच आहा. हांव केन्ना बंद जातलें काय म्हणून आमी वतात आहा. आमची सगळ्यांची शेतां आहा हांगासर. थोडीं शेतां थंयसर ते थोड्यांनी शेतां सोडलीं करपाची. कित्याक सांग अजून कन्स्ट्रक्शन कंप्लीट जावंकूच ना पूण तरी उदीक कसलें येवन थंयसर तांकां पांय खर्ची जाता म्हणटा आनी कितें जाता म्हणटा ताका लागून थोड्यांनी ओसोण घालपाचो बंद केलो. आनी आमची हांगासर शेत आहा पळय आमची एक 10-12 शेतां हेच्या सकयल आहा. सो ही शेतांची आमची ऑलमोस्ट वाट बंद केल्या. पंचायतीन आमकां रस्तो करून दिला पूण तो दुसऱ्याच्या हितूनसून करून तो कितलो ते उरतलो तो आमी नको. जे आमकां रस्तो हांगासर पळय सांडलेलो तेंच्यांनी आमकां रस्तो सांडलेलो 1.5 मिटर. तेन्ना आमी डिमांड केलो आमकां आनीक 1.5 मिटर दी आनी आमकां 3 मिटर रस्तो करून दी आमकां ट्रॅक्टर वचपाक. आमच्यो गाडयो बिड्यो आमी कितें बांदूंक ना सकयल आमी शेतांत करता. सो आमकां ट्रॅक्टर व्हरपाक आमकां हें दी म्हणून सांगलेलो ताका रस्तो करून दी. तेंच्यांनी ते आमकां दिवचें सांडून ते हें ब्लॉक केलें सगळें आनी ते सायडीक दुसऱ्याच्या शेतांतसून रस्तो केला. तो शेतकार येत जाल्यार मागीर आमचो रस्तो उरतलो काय कितें तें आमी नको. मागीर आमी शेतान खंय वचपाचें तें आमी नको. ते कालांगूट बोळेजी कडलो तो भितरलो रोड आहा पळय त्या रस्त्याक मेजून 3 स्ट्रक्चराचे इन्स्पेक्शन जालें. मेजर कन्सर्न लोकांचो जी शेतां आसा लोकांची त्या शेतांनी ते भियाता सगळी फाल्यां जर घाण सोडली जाल्यार ते शेतांनी कशे वयतले. एट द सेम टायम अप्रोच रस्तो जो आसा कितें जाणा तूं की देर इज अ मिथ की प्रपोज रोडार कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवचें काय एक्झिस्टींग रस्त्यार दिवचें पळय ते. आतां सद्या कितें आहा हांवें सेक्रेटरी येयल्लो. सेक्रेटरी म्हणटा तो तेजो पावर न्हू की रस्तो चॅक करपाचो जावं टेक्निकॅलिटी भितरल्यो चॅक करपाच्यो. अग्रीड. पूण फाटीं जेन्ना हांवें एल्वीस गोमसाचो प्रेस कॉन्फरन्स पळयलो तेजेर आसागांव पंचायतीन रायगो होम्स हेजें कन्स्ट्रक्शन लायसन्स डिनाय केलें बिकॉज ऑफ द रस्तो. एक्झिस्टींग जर तो रस्तो 3 मिटर आहा आनी प्रपोज जर 10 मिटर आहा जाल्यार 3 मिटरान 2 गाडयो सुटना. आनी हे एकूच एक्झाम्पल न्हू कळंगूट मतदारसंघा पुरती आख्खे वयता थंय सगळी जी कन्स्ट्रक्शन लायसन्सां दिल्या ती दिल्या एक्झिस्टींग रोडाचेर. प्रपोज आनी प्रपोज रोड ते दाखयता प्लॅनार. एक्झिस्टींग रोड 3 मिटर आहा. जर तर हांगा 7 बिलां येता फुडें आनीक 2 फुडें 4 कितें ही सगळी स्ट्रीप वर्जीन आसली. वर्जीन म्हटल्यार कितें हांगा कोणीच कन्स्ट्रक्शनां करूंक नासली. आतां हे 2-3 वर्सांक खंय तरी कन्स्ट्रक्शनां चालू जाल्या. हांव मागता कालांगूट सरपंच मोस्ट एक्सपिरियन्स सरपंच इन ऑल ऑफ गोवा तेणी हेचेर दखल घेवची. कित्याक जर तर ह्या बारीक लोकांक कोर्टाक वयचें पडटा जाल्यार ते बाबडे स्वताचे पयशे घामा कश्टाचे काडून ते कोर्टाक वयतले. आनी पंचायत हॅज ऑल द पावर्स. डिस्ट्रिक्ट कोर्टाची ऑर्डर आसा जाल्यार हांव ताका ऑर्डर दिवंक शकता की एक्झिस्टींग रोड कुशीन प्रपोज रोड कुशीन खंय तरी तेजेर डिफरन्सिएशन जावंक जाय. ही 3 सोडून कालांगुटान भरपूर तशी कन्स्ट्रक्शनां आसा. जर तर एकठांय करून जर कोर्टान फाल्यां जर घातलें हायकोर्टान जर पिटिशन PIL घातली सगळी कन्स्ट्रक्शन फाल्यां बंद पडटली. ताका लागून जर तर कन्स्ट्रक्शन येता जाल्यार रस्ते तरी वाडोवचे लोकांक सगळ्यांक कॉन्फिडन्सार घेवन. गोवा फॉरवर्ड आणि काँग्रेसीची फोंड्या बसका जाली. बसकेत फाटीं काँग्रेसीच्या विरोधी पक्षाचे नेते युरी आल्लेमावान केल्ल्या आरोपांचेर विजयाची माफी मागची अशें दुर्गादास कामतीन सांगलें. काँग्रेसीचे राजेश वेरेकर उमेदवार केतन भाटीकर ह्या वेळार आशिल्ले. सोमारा पणजी दोन्ही पक्षाच्या नेत्यांची बैठक अशें थारलें. फोंड्या निवडणुकेक युतीची गरज आशिल्ल्यान राजेश वेरेकरान खासा बसका घेवन गोवा फॉरवर्डाचे दुर्गादास कामती कडेन चर्चा करून विजयाची माफी मागपा विशयी तोडगो काडटले अशें सांगलें. फाटल्या निवडणुके वेळार काँग्रेसीक विजयाचो तेंको मेळिल्ल्यान सावथ गोवा कॅप्टन विरियाटो जैत जालो. तशेंच काम फोंड्या केतन भाटीकाराक जैतिवंत करपाक आसतलें अशें राजेश वेरेकरान उक्तायलें. समज आसा म्हाका खात्री आसा की विजय बाब हो एक खूब मोठे मनाचो मनीस आनी तो सदांच आज म्हटल्यार सुद्दां तुमी पळयता आसतले ह्या 4 वर्सांत
तेणें सदांच काँग्रेसीक जाता तितको तेंको दिल्लो आसा ZP इलेक्शनाक म्हणात आनी खास करून जे MP इलेक्शन जालें हांगा सावथ गोवा MP जिखोवपाक कॅप्टन बिरियाटो जिखोवपाक बाब विजय सरदेसायचो खूब मोठो वांटो आशिल्लो ते तेन्ना एलायन्सान काम केलां आनी तशेंच काम हांव तेंचे कडेन मागता की जें तेणी MP इलेक्शनाक काम केल्लें तशेंच काम तेंच्यांनी फोंडेच्या बाय इलेक्शनाक करचें अशें हांव तांकां विनंती करता आनी केतन भाटीकाराक निवडून हाडटा. ओके पूण आतां एक म्हणल्यार आमकां पक्षाच्या अध्यक्षा कडल्यान क्लियर डायरेक्शन दिशिल्लें की कांय गजाल्यो क्लियर जावपाच्यो गरज आसा. त्या बाबतींत राजेश बाबान जो आमचो बरो आमेकूय इतल्या वर्साच्यान आनी काँग्रेस पार्टीचो सिनियर लिडर आनी जनरल सेक्रेटरी सो आमच्या पक्षाच्या जनरल सेक्रेटरी नात्यान हांव ताका मेळपाक आयिल्लो ताच्या हाजे वयल्यान आपुणे वयल्यान आमी कांय गजाल्यो क्लियर करपाक तांचे कडल्यान सांगलां कॅन्डिडेटाकूय सांगलां आनी राजेश बाबाकूय सांगलां की पयर एक स्टेटमेंट जालो LOP कडल्यान एका इंटरव्यू प्रायवेट लोकल चॅनलाक दितना की आमचो अध्यक्ष जुदास आमचो अध्यक्ष सेटर सो आमच्या अध्यक्षान जर प्रचाराक येवंक जाय किंवा आमी जो स्टँड जर घेवंक जाय त्या बाबतींत काँग्रेस पक्षान पयलीं हाजेर क्लॅरिफिकेशन दिवचें पडटलें कित्याक प्रोवोक करनासतना असले स्टेटमेंटां येवप तेय हे निवडणुकीच्या तोंडार बाय इलेक्शनाच्या तोंडार असलो येवप हे डेलिबरेटली जाल्यार केलाच काय आमकां खबर ना. सो आमचे वर्कर्स म्हणा आमचे सिनियर लिडर्स आमचे पक्षाचे कार्यकर्ते सगळे अस्तव्यस्त जाल्ले आसा ह्या स्टेटमेंटा लागून आनी सगळ्यांनी अध्यक्षाक क्लियर कट सांगला की तूं कांयच निर्णय घेनाका कितें ते निर्णय आमचे स्टेट एक्झिक्युटीव घेवन ठरयतले. सो सोमाराक पणजे आमची स्टेट एक्झिक्युटीव जावपाची आसा ह्या बाबतींत. रमजान ईद निमतान वाठादेवच्या मुसलमान तरणाट्यांनी नितळसाण मोहीम सुरू केल्या. वाठादेवांतल्या एका सुपरमार्केटा लागीं कोयराचो काळो दाग तयार जाला. ताका लागून कोयर जमला जाका लागून वाठारांत दुर्गंधी येता आनी दुयेंसांचो धोको उप्रासला. कारापूर सरवण पंचायतीक परत विनंती करून लेगीत ठोस कारवाय जाली ना. ताका लागून थळाव्या तरणाट्यांनी फुडाकार घेतलो आनी ही नितळसाण मोहीम सुरू केली. रमजाना वेळार वाठादेव वाठारांत भेट दिवपी लोकांक कोयर वा दुर्गंधी येवची न्हय म्हणून ही मोहीम हातांत घेतल्या अशें अब्दुल मुल्ला हांणी सांगलें. तशेंच पंचायती आनी थळाव्या आमदाराक ह्या प्रश्नाची दखल घेवन थंयच CCTV कॅमेरा लावचो असो उलो मुल्ला हांणी मागला. ना आतां कशें जाल्यार आमी एवरी सणाक सण आसूं कितें आसूं आमी ल्हानपणांतल्यान आमी वाडे रावताले तेन्ना आमी वाडो क्लीन करताले. आमकां दिसो वाडे क्लीन करताले आनी एवरी टायम म्हटल्यार कितें आमचे लोक हिंदू भाव आमगेर येता कॅथलीक येता आनी आमी सगळे युनायटेड आहा. आमी ते आमगेर येता आनी आमी तेमगेर वयता तेंचे सणाक. आतां काल गुढीपाडवा आसलो गुढीपाडवा आमी तांकां विश करपाक गेल्ले तेंचे म्हटल्यार तशें नवे वर्स म्हणटा तेंचे गुढीपाडवा आमचे मोहरमाक नवे वर्स म्हणटा आनी आमचे कॅथलीक भावांचे न्यू इयर म्हणटा. न्यू इयर आमचे डिसेंबरान तेंचो जाता. तशें आतां आमचो रमजानचो पवित्र म्हयनो आहा म्हणून आमी आतां कितें चिंतलें फाल्यां आमचे रमजानचो म्हयनो सोंपता फाल्यां आमची ईद आहा. ईद म्हटल्यार हांवें आतां इन्सिट्यूट अशें घेतलें की बाबा हांगा सांगलें हांवें पंचायती बाबा हांगा कचरो चल्ला अशें आहा पंचायत कितें म्हणून क्लियर करया म्हणून अजून कांय क्लियर दिवंक ना म्हणून हांवें कितें जालें म्हाज्या मनान हांव येयलो आनी सोमतें हांवें 2 टेबलाक घेतले आनी मागीर स्टार्ट करया म्हटलें. आनी म्हाजो एक फ्रेंड आसा हांगा अलाउद्दीन म्हणून तेकाय घेवन म्हटलें अलाउद्दीन म्हटलें चलया आनी फ्रेंडां आसा ते मातशें येवपाक भियेता कित्याक म्हणना आमी टार्गेटीन उरतले आनी म्हटल्यार टार्गेटींग कांय ना आपलो वाडा आपल्या घरांतलो कचरो कोण दुसरो काडपाक येवचो ना. पंचायतीन सांगूंक जाय हांगासर कचरो काडिना पंचायत हांवें सांगलेलें पंचायती म्हाका एक रिप्लाय कशें मेळटा की म्हाजो हांगा वोटींग कार्ड ना म्हणून म्हाजें हांगा वोटींग कार्ड ना म्हणून म्हाजी कंप्लेन घेना म्हणटा ते. आतां कशें कितें खबर ना म्हाका आतां वोटींग कार्ड कोणाचें आहा थंयच जाता दिसता साफ सफाई अशें कोणाचें कितें प्रॉब्लम आहा जाल्यार पंचायत म्हणटा तुजें वोटींग कार्ड हांगा आहा जाल्यार तुजें कंप्लेन घेता नाजाल्यार कंप्लेन घेवची ना तूं बायलो तूं हांगा लागना अशें हांगा रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हटलां म्हणटा. पूण कचरो उडयता कोण हांगासरले लोक का आनी हांगातले लोक कचरो उडयना स्थानीक घरां आहा पळय कोणाची ते लोक क्लीन आहा ते लोक कांय उडयना. हांगा मायग्रेंट्स आहा चडशे. मायग्रेंट कितें जाता रातचे बिडाराक हांव भाड्याक रावता रातचे सांजचे दिसांचे ते 8-9 आहा पळय ते गॉर्बेज उडोवंक स्टार्ट करता ते आनी रांदता बी रातचे आनी जे येवपा ते 500 घेता आनी उडयता हांगा पिशवी मारून कितें उडयता टेम्पर आसूं कितें आसूं आनी सकाळीं कितें जाता ते अर्ली मॉर्निंग आहा पळय 7 o'clock बी त्या टायमार हाडटा आनी उडयता. हांवें खूब जाणांक धरला. आतां कितें आमकांय मनीसपण आहा न्हू कोणाक कितें हात बी क्लोज शकना कितें सांगपाक म्हटल्यार कितें आहा तोंडा फुडलें मनीस जाता आनी लेबर कॅटेगरी म्हटल्यार कितें तेंची गरज पडटाच आमकां. पूण आतां कितें करपाक जाय अशें दिसता तुका हांगा? आतां म्हाका एकूच म्हणपाचें आमचे MLA एक रिक्वेस्ट आहा आनी CM प्रमोद सावंत एक रिक्वेस्ट आहा फक्त वाठादेव जे एरिया म्हणटा रोली मिल एरिया
वाटादेव म्हटल्यार आमचे 2 वाटादेव आसा. एक म्हटल्यार आमचे स्थानीक वाटादेव आनी हो आमचो सेटल जाल्लो एक वाटादेव. आतां न्यूली सेटल जाला हांगा वाटादेव रोली मिल एरिया. मग हांगा मातशें पुलिसान मातशें लक्ष घालपाचें. कितें म्हणून हांगा लक्ष घालपाचें. एक तो हांगा कॅमेरा आमकां एक जाय हांगा. मेन म्हणजे हांगा आमच्या वाड्यार रावपाचें. न्यू सेटल जाला रोली मिल एरिया म्हणटा तेका वाटादेवाची. तेका मातशें हांगा कचरो आपले कॅमेरा हांगा घालून दिवपाचें आमकां. एक रिक्वेस्ट आसा सरकारा कडेन की हांगा एक कॅमेरा हांगा घालपाचें म्हणून. कित्याक तुम्ही म्हणटा की तुमकां दिसता तुमी ह्यान फुडें आतां कोण दिसता कचरो उडयता जाल्यार तुमी कितें एक्शन घेतलें? तुमकां फक्त एकूच एक्शन घेतलें. हेंचे कितें फोटो बिटो मेळटा सोमते पंचायती व्हरून घालता जाल्यार पुलिसाक इन्फॉर्म करतले बाबा हो मनीस आहा. पुलिसान कितें दंड दिवपाचें तें दंड दितले. पंचायतीन आमी आतां सांगलां. पंचायतीन कितें सांगलां की ऑलरेडी हेंकां आमी कोणी मेळा जालो हेंकां आमी फायन घालतले. हे आमची जबाबदारी. तेणी आमकां आश्वासन दिलां फक्त तुमी आमकां फोटो दिया कितें आहा ते कोणी आसूं म्हटलां. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावत प्रायम.